सर आयज तुमचो एज अ अध्यक्ष म्हणून BJPचो गोवा प्रदेशाचो आयज निमाणो दीस आनी हें तुमचे जर्नीन तुमी कितें सांगपाक सोदता? आज खरें म्हणल्यार आज निमाणो दीस न्ही, फाल्यां आमचें नॉमिनेशन आसा आनी परवां डिक्लेअर जातलें. आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी हें कशें आसता, इज ऑल कंटिन्यू. नवीन नवीन आमचे जे 3 वर्सान आमच्यो निवडणुका जातात, पण ह्या वेळार आमच्यो लोकसभा निवडणूक आसली आनी त्यामुळे त्यो निवडणुका थोड्यो फुडें गेल्यो आनी आमची 5 वर्सां उरलीं. पण गोंय देशभरा भितर बरेच अध्यक्ष 5 वर्सां उरूना, कांय स्टेटींनी उरल्यो. तातूंतल्यान एक हांव आसा की म्हाका पूर्ण 5 वर्सां करपाक मेळ्ळो. 12 जानेवारीक म्हजो 5 वर्सां पूर्ण जालीं आनी आमच्या नवीन अध्यक्ष संघटन पर्व जेका म्हणटात तातूंतल्यान आमचे प्रायमरी मेंबरशीप पासून पूर्ण हाच्यो निवडणुका म्हणजे गोंयांत आमी 4,25,000 प्रायमरी मेंबरशीप केली. गोंयचे 1,725 बुथांतले 1,500+ बुथाच्यो निवडणुकाय घेतल्यो. 4 आनी टोटल आमी मंडळां जीं आसा 36 मंडळाच्यो निवडणुका जाल्यो. 4 मंडळां फक्त आमची निवडणूक घेवपाची उरल्या, कारण थंय आमकां जितली क्रायटेरिया आमकां आसता की 50% बूथ पूर्ण जावं जाय, प्रायमरी मेंबरशीप थंय जावं जाय, ती जावना. आनी थंय आमकां नॉमिनेट करचें पडटलें. 4 मतदारसंघ मडकय आसा, नुवें आसा, बाणावली आसा आनी वेळ्ळी आसा. रेस्ट सगळे कडेन आमी बिनविरोध आमचे सगळे मंडळ अध्यक्ष निवडून हाडले, जिल्हा अध्यक्षय जाले आनी फाल्यां आमचें आतां स्टेट प्रेजिडेंटाचें नॉमिनेशन आनी मागीर रिजल्ट. आनी त्यामुळे संघटन पर्वाचो संपूर्ण हे जो आसा तो फाल्यां पर्व आमचो सोंपतलो. नवीन प्रदेश अध्यक्षाची नेमणूक जातली. तुमकां इतलो खूब जाणांनी हे केले की मिनिस्टर MLA की तुमीच परत जावचे म्हणून इतलो फोर्स केलो, पूण तुमची इच्छा नाशिल्ली परत जावपाची? नाही, कशें आसता पळय, फायनली भारतीय जनता पार्टी ही आमची सगळ्या कार्यकर्त्यांची पार्टी. आमी अशें सदत आनी इट इज नॉट अ फॅमिली पार्टी. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पार्टीच्या भितर नवीन नवीन हे ज्यो कार्यकर्ते तेच त्या पोजिशनाचेर येवं जाय. कोणें तरी म्हणलें की ना तुवें बसूं जाय किंवा तुवें आसूं अशें बरोबर न्ही, कारण तुवें स्पेस दुसऱ्याक क्रिएट करून दिवंक जाय. तो जर दिले, कारण आज आमी पळयतात की सगळ्या मंडळान आमी 45 वर्साचे भुरगे यूथ आज अध्यक्ष केले देशभरा भितर. म्हणजे पार्टी परत आमची यूथ पार्टी जाली न्ही. नाजाल्यार कशें जाता की इट इज अ कंटिन्यू. नवीन नवीन जुने वचूं जाय, नवे भितर येवं जाय, जुन्यांनी नव्यांक मार्गदर्शन करूं जाय, जेणे करून तूं दुसऱ्याक फाटल्याक एक चान्स दिता, ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं जाय. आनी त्यामुळे कितेंय जरी सांगलें आसा तर पार्टीनूय विचारिल्लें म्हाका न्ही की तुजें फुडें कंटिन्यू करतलो काय कितें. हांवें म्हणलें की आय एम व्हेरी मच सॅटिस्फायड की 5 वर्सां बरे तरेन हांवें पार्टीक न्याय दिवपाक शकलो सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या सहकार्यान. आनी त्यामुळे जो रायट टायम जो आसा की अशा टायमाचेर नवीन आमकां अध्यक्षांक करपाक जाय. सो ऑपॉर्च्युनिटी इल्ली दिल्ली तुमकां, बट तुमी ना प्रश्न असा कितें की इट इज अ हे न्ही, इट इज अ हॉनर. तुका विचारप सुद्दां एक हॉनर न्ही. इट इज अ ग्रेट हॉनर फॉर मी की विचारलें म्हाका न्ही नॉर्मली. आनी त्यामुळे आय हॅव टू जर हांव ना म्हाका परत आनीक इलेक्शन परत अशें म्हणटाल्यार फाटल्यान जे मेळूं जाय न्ही, सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं. कारण सगळ्यांनी पार्टीचें काम केलें, एकटो कोणूच हे फुडें व्हरूंक शकना, सगळे मेळून व्हरपाक शकता. आतां नवीन गोवा स्टेट प्रेजिडेंट जातले तांकां कितें तुमी मॅसेज दितले? ना, कारण भारतीय जनता पार्टीचें जें आमचें कंटिन्यू, कारण कितें म्हजे पयलीं विनय आशिल्लो, तेच्या पयलीं लक्ष्मीकांत पार्सेकर, तेच्या पयलीं राजन नार्वेकर, तेच्या पयलीं श्रीपाद भाऊ, कोण कोण नवीन नवीन वेगवेगळे जायत फुडें फुडें येतात. आनी तातूंतल्यान कशें खूब कमी लोकांक संदी येता न्ही. ती संदी कारण आमी पळयता आसतना ती आमी खुर्चेर आमी केवळ बसतात. आमचो बेजिकली आमी सगळेच कार्यकर्ते. तूं बसतकच तुका एक तें पोजिशन आसता की हें तुजें पोजिशन म्हणून, पण पोजिशन हें सदांच टेम्पररी आसता, कार्यकर्तो हें परमनंट आसता. हांव प्रदेश अध्यक्ष जरी नासलो जाल्यार कार्यकर्तो हांव आसात न्ही. आनी त्यामुळे प्रत्येक एखाद्या डिसिजना भितर, कारण वेगवेगळ्या आमी पार्टीचें काम करता आसतना इट इज अ कन्सल्टेटिव्ह, सगळे मेळून ठरयतात आनी एखादी गोश्ट करतात, एक कोण तातूंत लीड करता. त्यामुळे नवीन जो अध्यक्ष येतलो ही वील कंटिन्यू इन सेम वे. आनी पार्टीचें आज कशें जाता, एक गोश्ट आसा की आमी रुलींग पार्टी आसा आनी ज्या पार्टीचें मॅक्झिमम आमच्या देशभरा भितर आमी म्हणटात की जगान आमी नंबर 1 पार्टी. पार्टीची हायेस्ट मेंबरशीप गोंयांत आमी 4.25 लाख मेंबर केले. गोंयांत आमची नंबर 1 पार्टी आज आसा. प्रत्येक क्षेत्रांत आमचे विधानसभा आसत, आमचे जिल्हा पंचायत आसत, म्युन्सिपालिटी आसत, पंचायती आसत, सगळे कडेन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते विविध पोजिशनाचेर आसात. आनी त्यामुळे आमचे मुख्यमंत्री गोंयांत बरें काम करतात. सरकार आमचें आसा, केंद्रांत नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचें सरकार आसा. आनी त्यामुळे सगळें आसतना आमी फुडें सांबाळून फुडें व्हरूंक जाय. आनी सगळ्यांत जमेची बाजू आमची स्वताची, कारण आमचें कशें जातालें दोनूय जिल्ह्यांची आमची व्हडलीं ऑफिसां, स्टेटीचें धाकटें. आज आमचे नव्या ऑफिसाचें काम चालू आसा. येणाऱ्या 2026 पर्यंत नवीन ऑफिसूय आमचें इंडिपेंडंट इमारत जी आसा
तातूंतय आमी वचपाचे आसात आनी त्या पार्टीक देर आर गूड स्कोप इन फ्युचर. ओके, थँक्यू सर. थँक्यू.